लाईव्हलीहूड भाजी आणि घेऊ पण आज मध्य प्रदेशाच्यान गाडी येतली आणि सकाळी पयलं होतं आणि प्लास्टिका धरतो म्हणजे टेबला खुर्च्यो ह्यो सगळं भरून येतलो गाडयेन आणि हांगासर विकता तेंची कितें कार्डां बी आसा पळय हो ते आसा आमचे बाजार कोणी बाजार करपाक अशें कशें जावं शकता आमचे इतले म्हापसा बाजार खंय येयले आसतले पण हांव हांगाच्यान आमचें सुरवात जालें की टॅक्स बीन कांय भरिनात न्हू सोपो दिलो काय पळय आमचे पळय आमचे फर्निचर वाले आमचे कितलेच लोक खुर्च्यो शॉपाक घालून विकता अशें भायर विकपाक शकता हे बिझनस करूंक शकता लायव्हलीहुडाक दुसऱ्या स्टेटीतले जीएसटी मागीर तेंचे खंय तरी इनवॉयस बीन काडून ते भितून येता ते आनी डायरेक्ट इलिगल धंदो मागीर आमचे धंदे काबार गोंय काडायचे ताका कंप्लेनूच दिवचे पडटले तो आनी तेजें कितें तुमी तुमचे कडेन कार्ड बीन वेंडर रजिस्ट्रेशन वेंडर कार्ड आसा तेजें आसा तेंकां हांव तुमी दिवना आमी दिवं अशें कशें जालें आमी रायटिंगानूच दिवंक जाय सगळ्यो नो एप्लिकेशन दी मरे तशें न्हू तुमी आतां म्हटलें की तशें काय करूं शकना विकूं शकना जाल्यार विकूं शकता म्हटलें तुमी जाल्यार पण वाटेर भितर ना तशें न्हू वाटेर म्हणटा फाल्यां भांगराच्या दुकानार ते घेतलें आनी खंयचें म्हणजे खंय तरी तुमी वेंडर कार्ड जाय हो खंयसरलो मनीस कितें कांयच कळपाचें ना हे सगळें आमचे जे बिझनस आमचे लोकल कोण करूंक म्हणटा तेका काबार करतले लोकल आमचे कमी जाता भायले जास्त आसता तशें न्हू भाजी पाल्याक आमी काय म्हणिना पण तुमी पायला तुमी येयना जाल्यार कितें जातलें सांग पळय आमी येवं नाका म्हणिना पण खंय तरी तेजे कितें टॅक्स आनी ते फक्त सोप्याचेर हे कशें चलतले आमचे धंदे काबार न्हू बाकीचे भाजी दुसरी भाजी लोकांक सायडीक बसूंक जाय आतां आमी पळया जाय कायद्या प्रमाणे तुमचे कडेन तेंचे रजिस्ट्रेशन जाय न्हू जर कोण ते शॉपकारांचे कंप्लेन आसा तेजेर एक्शन घेतलो शॉपान तुमी कितें म्हणून घेतले तुमी मदीं करता कंप्लेन येवंक जाय हांव आनी तेंच्या कामान खंयच आनी ऑब्स्ट्रक्शन हाडिना